हांव त्या हिस्ट्री भितर वचना, हांव पास्टाक वचना आनी फ्युचराक वचना. आय लिव इन प्रेझेंट. आज कितें आसा ताजेर हांव उलयतां, ताजेर हांव काम करतां. म्हाका फाटलें कितें जालें तेंय घेवन बसपाचें ना, मुखार कितें जातलें तेंय घेवन बसपाचें ना. टुडे प्रेझेंटली हांव कितें आसा त्या कामाक जस्टीस दिवप, तें काम मुखार व्हरप हें म्हजें कर्तव्य. मडगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी दामबाबाची कॉन्स्टिट्युएन्सी. ज्या माथ्यार दामबाबाचो हात तो मडगांवां जैतिवंत जाता. जाचेर मडगांवकाराचो आशिर्वाद तो मडगांवां जैतिवंत जाता. हांव 1994 पयले खेपेक निवडणूक जिखिलो, जी दामबाबाच्या आशिर्वादान आनी मडगांवकाराच्या फाटिंतल्यान. तो आशिर्वाद, दामबाबाचो हात आनी मडगांवकाराचो आशिर्वाद आज पर्यंत म्हज्या बरोबर आसा आनी ताका लागून हांव मडगांव शहरांत उबो आसा अशें हांव मानतां. कला अकादेमी इज एन आयकॉनीक स्ट्रक्चर अशें हांव मानतां. चार्ल्स कुरया हो म्हजो बरो आमी. म्हज्या विनंतीक लागून त्या वेळाचेर तो आयलो. तो नॉर्मली इतलो बिजी मनीस. तेन्ना ताणें रिजनल प्लॅन करपाची जबाबदारी जेन्ना हांवें ताचेर दिली तेन्ना तो हांव ताका 2-3 खेपे ताका बॉम्बे वचून मेळ्ळो आनी तो म्हणपाक तुजे कन्सिस्टन्सी पळोवन आपूण एक्सेप्ट करता. आपल्याक खरेंच दिसलें की यू हॅव गॉट द इंट्रस्ट ऑफ गोवा एट द हार्ट. आपूण एका कंडिशनाचेर येता, आपल्याचेर कसलेंच प्रेशर येवपाक जायना कित्याय खातीर. प्रेशर आयलें जाल्यार आय वील रिजायन एंड गो. आनी आयलो आनी ताणें कॉन्ट्रिब्युशन दिलें फॉर प्रिपेरींग ए रिजनल प्लॅन. ताजे सारक्या मनशान तें तेन्ना केल्लो तो प्लॅन बीन ताणें केल्लो. म्हणजे बरें पयलीं न्ही त्या टायमाचेर जालें. ज्या पद्दतीन तें जालें तें ती म्हाका दिसता तें इट वॉज अनफॉर्च्युनेट, मोस्टली अनफॉर्च्युनेट. हांव त्या हिस्ट्री भितर वचना, हांव पास्टाक वचना आनी फ्युचराक वचना. आय लिव इन प्रेझेंट. आज कितें आसा ताजेर हांव उलयतां, ताजेर हांव काम करतां. म्हाका फाटलें कितें जालें तेंय घेवन बसपाचें ना, मुखार कितें जातलें तेंय घेवन बसपाचें ना. टुडे प्रेझेंटली हांव कितें आसा त्या कामाक जस्टीस दिवप, तें काम मुखार व्हरप हें म्हजें कर्तव्य. कला अकादेमी इज एन आयकॉनीक स्ट्रक्चर अशें हांव मानतां. चार्ल्स कुरया हो म्हजो बरो आमी. म्हज्या विनंतीक लागून त्या वेळाचेर तो आयलो. तो नॉर्मली इतलो बिजी मनीस. तेन्ना ताणें रिजनल प्लॅन करपाची जबाबदारी जेन्ना हांवें ताचेर दिली तेन्ना तो हांव ताका 2-3 खेपे ताका बॉम्बे वचून मेळ्ळो आनी तो म्हणपाक तुजे कन्सिस्टन्सी पळोवन आपूण एक्सेप्ट करता. आपल्याक खरेंच दिसलें की यू हॅव गॉट द इंट्रस्ट ऑफ गोवा एट द हार्ट. आपूण एका कंडिशनाचेर येता, आपल्याचेर कसलेंच प्रेशर येवपाक जायना कित्याय खातीर. प्रेशर आयलें जाल्यार आय वील रिजायन एंड गो. आनी आयलो आनी ताणें कॉन्ट्रिब्युशन दिलें फॉर प्रिपेरींग ए रिजनल प्लॅन. ताजे सारक्या मनशान तें तेन्ना केल्लो तो प्लॅन बीन ताणें केल्लो. म्हणजे बरें पयलीं न्ही त्या टायमाचेर जालें. ज्या पद्दतीन तें जालें तें ती म्हाका दिसता तें इट वॉज अनफॉर्च्युनेट, मोस्टली अनफॉर्च्युनेट. मडगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी दामबाबाची कॉन्स्टिट्युएन्सी. ज्या माथ्यार दामबाबाचो हात तो मडगांवां जैतिवंत जाता. जाचेर मडगांवकाराचो आशिर्वाद तो मडगांवां जैतिवंत जाता. हांव 1994 पयले खेपेक निवडणूक जिखिलो, जी दामबाबाच्या आशिर्वादान आनी मडगांवकाराच्या फाटिंतल्यान. तो आशिर्वाद, दामबाबाचो हात आनी मडगांवकाराचो आशिर्वाद आज पर्यंत म्हज्या बरोबर आसा आनी ताका लागून हांव मडगांव शहरांत उबो आसा अशें हांव मानतां.